Moorjim farmers are struggling due to closure of local fertilizer godown for the past 3 years, forcing them to travel 15 kilometers and spend 700 rupees on rickshaw fares to get supplies from Pernem, Mapsa, or even Aranda. Even nearby Mandrem and Agarwada godowns often face stock shortages. Roshan Shedgaonkar, Ravindranath Shedgaonkar, and Gurudas Shedgaonkar have urged MLA Jeet Arolkar to raise the issue in the assembly and restore the Moorjim godown. They have also requested plain fertilizer bags or those with the old farmer images to help cut costs. माझं नाव रोशन शेडगावकर. मी एक शेतकरी. मी माझं शेत करतो. हो सरकार म्हणता शेता करा शेता करतो पण सारा ना साऱ्या गोट्यांना येतून आरावण्या गेला तर मिळाला माजऱ्या गेलो 4 फावटी इथं पडता चोपड्या गेलो चोपड्या मोठी चांगली नव्हतं आम्ही हा शेत काय करूचा मोरजे खुशारात गावात सारात ना मोठ्या गावात सारात ना कित्याक बंद केले कितली वर्सां जाली बंद केल्यार आता झाली 2-3 वर्ष साऱ्या खातीर आरावण्या वाचपाचो पडटा आरावण्यात रिक्षेक जर गेली जाल्यार रिक्षेकार फक्त 25 रुपया दिली 2 पोती हाडटो सारा आनी 600 रुपया रिक्षेकाराक आनी पोती येते हेतून मोर असून आता आरावण्यातून सारा हाडपाचा उसर साराच ना 4 फावटी गेल्यार उसर सारा मेळना आता 4 फावटी वचन खंय सारा मेळना आता न्हिदला ह्या साऱ्या खाती आता ही शेतां मार कामां करता पूण साराच ना शेतां तरी बागा मरे आमी ताका एकूणी म्हणटा आनी आमी कोंकणीन ताका गुळीन म्हणटा हे गुळी सारें आतां पळयात कितके दराचो 1850 रुपये दरा तरी पण लोक उमेदीन तें सारें बरें म्हणून कोणाचें कर्ज काडून मावले गरीब लोक ते शेतकरी आहात श्रीमंताचे सोड ते हाडटात आनी शेती आपली बरी फुलयतात पिशवी प्लेन जर दवरल्यार काय पेंट कारखानो करता पेंट खत कारखान्या हो फोटो कितें हो फोटो आता हो सरकार आसतना होचो फोटो दुसरो सरकार दुसऱ्याचो फोटो तिसरो सरकार आणि हो शेतकऱ्याक नुकसान 200-300 रुपये हेचे काडटात तुम्ही तुम्ही आता आमकां 1850 पडटा ते 1650 पडटा आणि शेतकऱ्याचो फोटो दिवपाचो म्हणजे शेतकऱ्याक उमेद बरी येतली याची गरजच नसली असं म्हाका आता दिसता ह्याच्या अशें दिसता हे आमच्या पेडणे सरकार आमी हाडली तांकां फुकट मेळटा आमकां ते पयशे घेता अशें जालें म्हाका दिसता तांकां ती फुकट मेळटा अशी आता कशें आमकां बियाणां दितात ते फोटो काडटात ते आमकां फुकट दितात आता तशें हे फुकट दितात केलें आमकां कळकळीची विनंती हे आमच्या शेतकऱ्याचो फोटो कोणाचो घालपाचो हे प्लेन जागाचेर मागीर आमकां इतकी उमेद येतली 200 रुपये खर्च जाता हो खर्च आमकां जर कमी करून दिलो जाल्यार आमकां उमेद जातली आनी आमच्या वयल्यान शेतकऱ्याचो आमच्या कोणाचो कसोय शेतकऱ्याचो घाल आमकां उमेद येतली फोटो बघून तेव्हा आमची शेतकऱ्यांक आसा आमचे आमी आतां बापूय ह्या जाल्यार हांव कितलीशींच वर्सां शेती करता शेताची दशा पळयात इतले कश्ट केले इतले बरें रुजून येयले पावसूय कमी आसलो बरें रुजून येयले पूण ताका सारें ना म्हणजे कितें हांगा आमकां सारें मेळत ना आमी मोरजे पयलीं आसले सारें ते तुमी बंद केलें आतां पेडणे बागायतार कितें करता आमकां खबर ह्यो गुदां तांकां मेळना आतां पळय म्हापशा आमकां कळटा तेन्ना म्हापशा लोक सोंपलेलो आसता मागीर आमी पेडणे वयता पेडण्याय केन्ना मेळना ताका लागून आमकां औरांद्यासून 20 किलोमिटर वचचें पडटा भाडे कितले घेता गाडी 260 रुपये पोती 270 रुपये पोती 4 पोती हाडल्यार 800 रुपये भाडेच वयता पोती आमी म्हाज्या ल्हान शेतकार 4 पोती हाडटा 4 पोतयांक तितले ताका लागून आमकां ते शेतां करची हें चिंतचें पडटा आमकां आतां इतलें बरें शेत रुजोवन येयलें आनी सारें ताका ना ह्या 8 दिसा सारें पडना जाल्यार कांय फायदो ना परत आतां माड आहा आतां माडाक आमी ऑगस्टाक सारें घालता ऑगस्टाक पशिकाक सारें घालता तें सारें ना पोटॅश नुसो कसलें तें सारें जाय न्हू तें ना परत आमचे सगळे लोक कांदे मिरची करतात तांकां सुद्दां माजऱ्या 2 किलो 10 किलो 5 किलो सारें हाडटा माजऱ्या औरांद्या वचचें पडटा हें आमचो हेजो मोठो मोरजी कृशी प्रधान गांव हो सगळे तरेची शेती करतात पण ते सारें ना जाल्यार कशें जातलें लोक आमचे भात बरें येता रुजान येता आमी थोडे दवरतात बी थोडे दवरिना कितें नवे घातल्या मातशें बरें रुजता न्हू म्हणून आमी बी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटासून हाडटा आतां मोरजे हांवें घेतलेले बी 3 तालुका मोरजे हांव सगळ्या पयलीं गेलो महिना पयलीं 1.5 महिना पयलीं घेवचें पडलें मागीर म्हाज्या फाटल्यान कोण गेले हे 8 दिसांनी तांकां बी ना
मागीर परत त्यांनी हाडले परत मागीर लोकांक पेडण्या वचचें पडटा म्हापशा वचचें पडटा म्हापशा फोंडा बागायतान कितली वायट सोय केल्ली आहा ती सगळें A to Z मेळटा तशें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान मोरजे पुरते तरी कितें तरी गुजाव हांगचो घेवन शेतकऱ्यांची सोय करपाची इतलें आनी कितें काय काय आहात ते आमच्या आमदारान सोडोवपाचे आमदारान हो प्रश्न मांडपाचो की मोरजे गांव आद्राय आहा मोरजेच ना आगारवाड्या पयलीं आगारवाड्याय मेळना पार्शाय मेळना आमी वचचें कितें हो आमच्या आमदारान माद्र्याच्या आमदारान हो प्रश्न फाल्यांच्या विधानसभेत मांडचो आनी आमकां एक उदक पुरोवन दिवचो हीच अपेक्षा शेतकरी भरपूर शेती करतले त्या उपरांत शेत खिचीत पडींग ना तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.